नमस्कार भुरग्यांनो, एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड ह्या चॅनलान तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयज आमी कवाथो इयत्ता णववीच्या पाठाचेर प्रश्न आनी जापो पळोवया. तर चला सुरू करूया. अ सकयल दिल्ल्या दरेका प्रश्नाची जाप 8 ते 10 उतरांनी बरयात. पयलो प्रश्न, बाल्कनीक उबे राविल्ले कडेन विवेकान कितें पळयलें? जाप, बाल्कनीत उबो राविल्ले कडेन विवेकान सुरेखा रघूक आदाराक घेवन घरा कुशीचे बागेंत कवाथो रोयता तो पळयलो. आ विवेक सकाळ सावन कसल्या चिंतनांनी घुस्पेल्ला? विवेक सकाळ सावन वेदान सांगिल्ली जापसालदारकी ह्या चिंतनांनी घुस्पेल्ला. ई सुरेखा कोणाचे वाटेक दोळे लावन बशिल्लें? जाप, सुरेखा अमेरिकेक आशिल्ल्या पुताचे वाटे कडेन दोळे लावन बशिल्लें. आयच्या तरणाट्याक कसल्या गजालीचो विसर पडला अशें लेखिकेक दिसता? आयच्या तरणाट्याक आपल्या आवय बापायले कश्ट, तांचे वावर, शिकोवपाक पडिल्ले शीण ह्या गजालीचो विसर पडला अशें बरोवप्याक दिसता. उ सुरेखा बाजारांतली भाजी फळां हाडपाक कित्याक तयार नाशिल्लें? जाप, बाजारांतल्या भाजी फळांचेर रसायनां शिंपडिल्लीं आसतात म्हणून सुरेखा ती हाडपाक तयार नाशिल्लें. सकयल दिल्लीं विधानां कोणें कोणाक म्हळ्यांत तें बरयात. 1. पोरसांत असलो एकूच माड आसल्यार पुरो. जाप, सुरेखान विवेकाक म्हळें. म्हाका आतां ग्रीन कार्ड मेळ्ळां. जाप, वेदान आपल्या बापायक म्हणलां. 3. हांव फाल्यां सकाळीं गोंयांत पावता. जाप, वेदान आपल्या बापायक म्हणलां. 4. कितें, म्हजो वेद येता? जाप, सुरेखान विवेकाक विचारलें. आयज आमी पळयलें small question and answers. For big question answers subscribe our channel Goa board excel tuition आनी तुमकां फुडल्या व्हिडियोन आमी बिग क्वेश्चन आन्सर्स सॉल्व करतली. Thanks for watching.